थोड्याच वर्सापाटी घडले एक नीज गडीत हें हरियाणाच्या पाणीपत सदरच्या परमहंस कुटिया म्हणच्या कॉलनीचे गडीत हें ह्या कॉलनींत आपणेचे बायल आनी दोगां भुरग्यां सांगता रावतालो विनोद. ह्या व्यक्तीची प्राय 4.45 ताच्या पत्नीचे नाव जावन आसा निधी. विनोद आपल्या ल्हान शहरांत कंप्युटर सेंटर चलोवन कुटुंबाक जाय पुरते दूड उगळतालो. हा उलोवन आसा 5 ऑक्टोबर 21व्या वर्साचो दीस. विनोद फांत्या परार उठोवन आपल्या घरच्या दारवट्यार बसुल्लो. सडन म्हणले बरी एक पुरण्यान पुरणे पिकअप येवन जोरान ताका आदळटा आनी नपयन जाता. विनोद दुखीन बोब मारूंक सुरू करता. ताच्या घरच्या कुशीन असो विनोदाचो बापू हरिंदर सिंग धांवन येवन विनोदाक उखलून आस्पत्रेक पावयता. हें घडीत कितलें कठीण जाल्लें म्हळ्यार विनोदाचे दोनी पांय मोडून पडले आनी तो बेड्डार लोळून आसलो. हेणें हरिंदर सिंग एक कंप्लेंट बरयता आनी CCTVच्या कुमकेंत त्या गाडयेचे नंबर नोट करून गाडी धरतात. ही गाडी त्या दीस दीपक म्हळ्यान चलयली म्हणली खात्री जाता. पुलीस ताका धरून हाडून तनखी करतात. आपणातून सुकोवन जाल्लें घडीत म्हूण वाद विवाद करून दीपक बेयलार भायर येता. हो दीपक पंजाबाच्या बठिंडा म्हणल्या गांवाचो मनीस. हें घडीत जाल्ल्या 15 दिसां उपरांत दीपक विनोदाच्या घरा येता आनी हांवें तुजे वयर जाय म्हूण गाडी चलोवना. परमिशन जाल्लें घडीत हें म्हूण सूख मागता आनी घाल्ली केस पाटी काडूंक विनोदा लागीं रन दिता. पूण ह्या कुशीन दीपकातावन दोनी पांय होगडावन चलोवंक जायनातल्या परिस्थितीर आशिल्ल्या विनोदान केस पाटी काडूंक इन्कार करता. ह्या संदर्भात दीपक विनोदाक जिवाची धमकी दिवन थंयतावन भायर सरता. 20 दिसां उपरांत दीपक विनोदाच्या घरा घुसता. हें पळोवन विनोदाची बायल आपल्या दुवेक घेवन बोब घालून भायर धांवन येता. इशीन दीपक बेतरतावन बागलाची खीळ घालता. निधीची बोबाट आयकून ताचो अंकल हरिंदर सिंग आनी शेजारी जमो जातात. भायर तावन बागील उक्ते करूंक जायनातले संदर्भी हरिंदर सिंग जणेल उक्ते करून पळयतना दीपक आपल्या बोल्सांत आसली रिव्हॉल्वर काडून विनोदाक शूट करता. दीपक बागील काडून भायर धांवन येतना भायर जमो जाल्लो लोक दीपकाक धरून मारतात आनी पुलिसांक हस्तांतर करतात. उपरांत पुलिसांची तनखी सुरू जाल्लेंत दीपक आपणे केल्ली चूक म्हूण ओपन येता आनी जैलांत बसता. ह्या कुशीन विनोदाची बायल रडोवन रडोवन ताच्या घोवाची केस मुखारसून व्हरता. अशें 2.5 वर्सां पासार जातात. एक दीस हरियाणाच्या SP च्या नंबराक अशें बरयली एक मेसेज WhatsAppar येता. 2.5 वर्सां पयलें जाल्ल्या विनोदाच्या हत्यान केवळ दीपक मात्र न्ही बगार दुसरे मनीस भागीदार आसात. इतलें वाचुल्लो SP हे नंबर कोणाचे म्हूण तनखी करतना ते नंबर ऑस्ट्रेलियाच्या प्रमोद म्हणल्या व्यक्तीचे म्हूण कळून येता. प्रमोद कोण म्हूण सोदना करतना हो दुसरो कोणी न्ही सरिल्ल्या विनोद कुमारचो धाकटो भाव म्हणलें कळून येता. SP तक्षण ताका फोन करून तुका कोणावेर दुबाव आसा म्हूण विचारता. दुबाव कोणावेर न्ही आपल्या स्वंत वनी निधी वयर म्हूण सांगता. म्हज्या भावाची हत्या जाल्ल्या उपरांत तिचे ती मस्त बदलावण जाल्या. म्हज्या बापाय संगी बरो वेवहार करिना आनी हांवें ताका म्हजे सांगाता रावयला. जाप दिवन म्हणटा तुका केस परत्यान ओपन करूंक आसल्यार तुवें इंडियाक येचें म्हणून. प्रमोद कुमार इंडियाक येवन SPक मेळटा आनी एक मस्त गरजेची विशय SPक कळयता. ताच्या मेल्ल्या भावाच्या नांवार 50 लाखाचे इन्शुरन्स निधीन क्लेम केल्ल्या उपरांत निधीची चाल चमकणी मस्त बदलल्या म्हूण समजायता. इशीन SP केस रिओपन करूंक न्यायालयाक अर्जी घालता आनी SPक न्यायालयांतून परवानगी मेळटा. SP एक टीम तयार करता आनी निधीचे 3 वर्सांचे कॉल रेकॉर्ड काडूंक सुरू करता. ते दळा तांकां एक नंबर मेळटा. त्या नंबराक निधीच्यावन सुमारपटी संभाशण जाल्लें कळून येता. त्या नंबराचे सोदना करतना ते नंबर सुमित कुमार म्हणल्या एका मनशाचे म्हूण कळटा. तो गांवांत गुहान म्हणल्या गांवाचो पूण तो सोनीपताच्या जिम्मांत ट्रेनर जावन काम करनासता. पुलिसांनी सुमिताचे कॉल रेकॉर्ड काडतना तांकां आनी एक विशय कळून येता. त्या कॉल रेकॉर्ड्सान हत्या केल्ल्या दीपकाचे नंबर आसचे कळून येता. पुलिसांक आतां समजता हांतूत मस्त जण शामील जावन आसचे. 3 जुलयाक पुलीस जैलांतून दीपकाक 5 दिसाच्या रिमांडराक आणीतात आनी दीपका कडेन विनोदाच्या हत्येच्या विशयान विचार सुरू करतात. ते दळा दीपक तांकां जाप दिवन म्हणटा ही हत्या हांवेंच केल्ली म्हूण हांव ओप्पलां. तेन्ना पुलीस हांतूत आनीकय थोडे शामील आसात म्हूण सांगतना तो बिलकूल ओपना. 4 दिसां उपरांत पुलीस सुमिताक अरेस्ट करून विचार करतात. तोय हांतूत हांव भागीदार ना म्हूण खडाखंडीत सांगता. नेक्स्ट पुलिसांचें काम जावन आसता निधीक अरेस्ट करून हाडचें
आता ते गायकी मुखामुखी विचार करूंक बसयतना निधीक खंयची वाट दिसना. ते ताची चूक ओपन कणेता. ताणें ताच्या घोवाची हत्याची विशीं सांगतना पुलीस दंग जातात. निधी जिम्माक येतना थंय ताका सुमिताची वळख जावन आसता. वळख मोगार बदलता आनी तांचे मदीं एक अनैतीक संबंद सुरू जाता. दोगांय काजर जाल्ल्या विशयांत चिंतात. हाचे उपरांत निधी ताच्या घोवाक पयस दवरूंक सुरू करता. ही विशीं ताच्या घोवाक कळटा आनी तो ताका समजावंक प्रयत्न करता. पूण ते कितले सांगल्यारय आयकूंक तयार आसना. ते दळात तो ताका मारूंक सुरू करता. आनी निधी ही विशय सुमिताक पावयता. सुमित रागान ताका आमचे वाटेंतल्यान काडून सोडया म्हूण निधीक सांगता आनी निधी ताका ओप्पता. हे संदर्भार निधी सुमिताक सांगता की ताच्या घोवाच्या नांवार 50 लाखाची पॉलिसी आसा. ताका एक्सिडेंट करून मरयल्यार ते पयशे सुलाभेर मेळटात. सुमित ताच्या एका मित्राक मेळोवन पुरा विशय समजायता आनी हे काम पंताक पावयल्यार 5 लाख दिता म्हूण बसयता. सुमित ताका एक पोरन्यान पोरणी गाडी विलाबरी करून दिता आनी हत्तेचो दीस निर्धार करतात. अशें योजना प्रकार विनोदाक गाडयेंत आदलितात. पूण तो मरण आसतना वाचता आनी ताचें पुरो येवजन वयर सकयल जाता. ह्या गडितांत जैला गेल्ल्या दिपकाक सुमित बेलार सोडून हाडटा आनी परत्यान हत्या करून 5 लाख सडीत बसयतात आनी केस आमी पळोवन काडटा म्हूण भास दितात. अशें योजना प्रकार दिपक विनोदाची हत्या करता. ह्या गडितांत विनोद मरता. ताची बायल आनी दोगा संगाती जैलाक वतात. तांची भुरगीं अनाथ जातात. मनशान केल्ल्या कर्माक फळ खंडीत मेळटा. थोड्यांक बेगीनच मेळटा, थोड्यांक इल्लो वेळ लागता.